नमस्कार. पोया प्रायम खबरो. कर्नाटकात कळसा प्रकल्पात म्हादय धरणाचे काम चोरयांनी केला सुरू. गोयच्या WRD खात्याच्या टीमीन सुवातेचे केले इन्स्पेक्शन. 15 एप्रिलाक ट्रिब्युनला मुखार मांडटले मुद्दो. साल्वादोर दमूद पंचायतीत किसिंगाच्या बॅनरान घालो खवदळ. पंचायत म्हणटा बॅनर आम्ही लावंक ना, मात बॅनराचेर पंचायतीचे नाव. आता त्या जाग्यार दुसरा बॅनर किसिंग काढून घाला पिसिंग. वायपर PTSतल्या प्रशिक्षण किट घुसपागोंदळ प्रकरणातल्या महत्वाचे पुरावे गायब. चौकशी चलतना PI आणि DYSPची बदली करात, जेन नेक्स्टाची मागणी. पर्रीकारान फाटल्या 2 अर्थसंकल्पात दिल्ली आश्वासना अजूनही पुराय जावंक ना. अंदूचो अर्थसंकल्प आम आदमीक घातक. पेट्रोल म्हारगाय वाडटली, काँग्रेसीची सरकाराचेर टिका. आणि आय लीगातल्या कोलकाता डर्बीत मोहन बागानाचे ईस्ट बंगालाचेर जैत. बलवंत सिंगान मारलो निर्णायक गोल. सर्तीत पयले सुवातेर मोहन बागानाचे बस्तान घट. खबर विस्तारान. म्हादय लवादाचो काम बंद दवरपाचो आदेश आसूनय कर्नाटक सरकारान म्हादय धरणाचें काम सुरू केलां. कालव्याचें काम चालू आसा वा ना ताची खात्री करपाक गोयच्या उदका स्रोत खात्याचे टीमीन शेनवारा कणकुंबी वचून कळसा प्रकल्प सुवातेचें इन्स्पेक्शन केलें. फुडल्या आदेशा मेरेन धरणाचें काम आसा तशें दवरपाचो आदेश म्हादय ट्रिब्युनलान कर्नाटकाक दिल्लो. 15 एप्रिलाक जावपी सुनावणे वेळार गोंय सरकार हो मुद्दो ट्रिब्युनला मुखार मांडटले. म्हादय न्हंयचेर कणकुंबी कळसा प्रकल्पाचें काम आसा तशें दवरपाचो आदेश म्हादय ट्रिब्युनलान कर्नाटकाक दिल्लो. पूण फाटल्या 15 दिसां सावन धरणाचें काम चोरयांनी चालू आसा. गोंय आनी महाराष्ट्राक कळयनासतना कर्नाटकान धरणाचें काम सुरू केलां अशें पर्यावरण तज्ञ आनी एक्टिव्हिस्ट राजेंद्र केरकारान प्रुडंटाक सांगलें. गेल्या आठवड्यान सुरू जाला ते आनी काम चालू आसा तेंचे कर्नाटकाचे. सध्या थंय काही हे जे आसा उत्खनन आसा ते करतात आनी कॉन्क्रीटचे ब्लॉक्स आसा जे हेका वापरताले ते कालव्या खातीर तेचे बांदकाम सुरू केल्ले आसा. ट्रायब्युनल ऑर्डर जे आसा ते ट्रायब्युनल ऑर्डरीन तांकां स्टेटस को मेंटेन करपाक सांगलेलो. तो तेंच्यांनी ते काम जे आसा ते लक्षान येवचें ना म्हणून सुरू केल्लें आसतालें किंवा पावसाच्या पूर्व तयारी खातीर केल्लें आसतालें. पूण हे काम करच्या पयलीं तांकां गोवा सरकारचे जे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा, महाराष्ट्र सरकारचे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा आनी कर्नाटकाचे 3 राज्यांची जी समिती नेमलेली आसा त्यांच्या निदर्शनाक ह्यो बाबी हाडून तेंच्यांनी मागीर काम आसा ते सुरू करपाक जाय आसलें. येदा कदाचित जर पावसाक लागून तांकां करपाक जाय जाल्यार म्हणून तेंच्यांनी हे सगळे जे आसा ते नियम न पाळटा काम जे आसा ते सुरू केल्लें आसा. प्रुडंटान हाजेर ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णीक विचारलें. तो म्हणटा सुवातेचें इन्स्पेक्शन केल्ली उदका स्रोत खात्याची टीम रिपोर्ट दितली. ते उपरांत गोंय सरकार कर्नाटकान आदेश मोडला म्हणून ट्रिब्युनलाक कळयतलें. पळोवचें पडटलें तें काम खंय चालू आसा तें. म्हादय बेजिनान जर चालू आसा लागता पळोवचें पडटलें खंय आसा तें. आनी मागीर ट्रायब्युनलाक सांगपाक मागीर एक्शन घेवची पडटली. फुडल्या आदेशा मेरेन म्हादय केशीत आसा तशी स्थिती दवरपाचो आदेश म्हादय ट्रिब्युनलान गोंय आनी महाराष्ट्राक दिल्लो. म्हादय केशीचेर 15 एप्रिलाक सुनावणी जातली. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी. मुतल्यार जाता मात किस करनाकात. ना किस केल्यार जाता मात मुतू नाकात. साल्वादोर दमून पंचायतीन किसिंग आनी पिसिंगा वेल्यान आबूज जाल्या. पंचायत वाठारांत किस करपाचेर बंदी आसा असो एक बॅनर पयलीं साल्वादोर दमून लायिल्लो. ह्या प्रकरणाचो ग्राउंड झिरो रिपोर्ट केलो तेन्ना किस करपाक बंदी आसा ह्या बॅनराचेर पंचायतीचें नांव आसा हें कळ्ळें. मात पंचायतीन खंय तो बॅनर लावंक ना. आतां त्याच जाग्यार दुसरो बॅनर लायला. तो म्हणटा पिसिंगांक म्हळ्यार मुतपाक बंदी आसा. हो बॅनर पळयात. कांय दिसां आदीं साल्वादोर दे मून पंचायत वाठारान हो बॅनर लायिल्लो. भौशीक सुवातेन किस करपाचेर बंदी आसा अशें ह्या बॅनराचेर बरयल्लें आनी ताचे सकयल पंचायतीचो आदेश म्हूण बरयल्लें. हो विशय गोंयच्या आनी दिल्लींतल्या मिडियान उखल्लो. मात हो बॅनर आतां काडला आनी ताचे जाग्यार दुसरो बॅनर लायला. किसिंग काडून थंय पिसिंग घाला म्हळ्यार उक्त्यान मुतू नाकात अशें ह्या नव्या बॅनराचेर घाला. हाचेर प्रभारी सरपंचाक विचारलें. तिका किस करनाकात हो बॅनर कोणे लायलो तें खंय खबर ना. We have not in favor of any banner specifically pinpoint banning on kissing.
our villages were having problem with some people coming there, drinking alcohol, playing loud music and causing disturbance to the local villagers. So on the complaint from the local villagers, we have resolved in our panchayat Gram Sabha that we are going to send letters to the police to asking to take necessary steps. And other than this, there was no other decision taken by the panchayat to ban kissing as of what. File some complaint against to the police station, asking them to find out who has displaced that banner, because even though it was written there by order village panchayat, it was not the panchayat. पंचायतीच्या नावार गांवांत दिशाभूल करपी बॅनरां लायल्यात म्हूण पंचायत खंय आतां पुलीस कागाळ करतली. प्रुडंटा खातीर नवाज शेख. वाळपय पुलीस प्रशिक्षण केंद्रात जाल्ल्या प्रशिक्षण किट घुसपागोंदळाचे महत्वाचे पुरावे केंद्राचो पुलीस निरीक्षक आणि पुलीस अधीक्षकांनी ना केल्यात असो आरोप जन नेक्स्टान केला. ह्या घुसपागोंदळाची चौकशी चालू आशिल्ल्यान ह्या दोगांय अधिकाऱ्यांची बेगोबेग बदली करची म्हूण दुर्गादास कामत मागता. बायलां सिक्युरिटी गार्डाक वायट वागणूक दिवपी पुलीस उपअधीक्षक सेराफीन डायसाची बदली करची म्हूण ताणें मागलें. पुलीस महानिरीक्षकान वाळपय पुलीस प्रशिक्षण केंद्राक भेट दिवन सगळे पुरावे जप्त करचे अशी मागणी जेन नेक्स्टचो अध्यक्ष दुर्गादास कामतीन केल्या. ट्रेनिंग किट्स विकती घेतना लाखांनी रुपयांचो घुसपागोंदळ जाला असो आरोप कामतीन केला. पुलीस निरीक्षक आणि पुलीस अधीक्षक पुरावे ना करपाचें काम करतात, त्या खातीर तांची बदली करची अशी मागणी केल्या. Enquiry officer, the DIG should have visited the PTS for the enquiry. But before that only they are trying to destroy the evidence. On 25th March, all the records and samples of the kit articles kept in principal's office were destroyed by fire. This is a serious charge which you are making. We demand that immediately the SP and the PI of the PTS should be immediately transferred from there. आझाद मैदानार उपासाक बशिल्ल्या बायलांक वायट वागणूक दिवपी पुलीस उपअधीक्षक सेराफीन डायसाची बदली करची अशी मागणी जन नेक्स्टची वांगडी अनिता फेर्नांडीस आणि कामगार फुडारी आद्वोगाद अजित सिंग राणेन केल्या. Some of the male police constables were manhandling the women who were on strike. Where is the woman today? Why is the male manhandling the woman is a very, very sad story of the state of Goa. पोलीस जर अशा पद्धतीचे जर दादागिरी करूंक लागली जाल्यार पोलीस हे जनतेक लॉ अँड ऑर्डर हातान घेवपाक आणि अनार्की अँड कॅओस निर्माण करच्यासाठी आसा पळय ते ताका प्रवृत्त करता. ह्या गजालीचो ती आमी तीव्र दखल करता आणि त्याचो निषेध जावचो. ताका ताबडतोब ताका सस्पेंड करचो आणि ताका ट्रान्सफर करचो, ह्यो आमची मागणी आमी घेवन. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आणि दिनेश करपे. घेवया एक विराम.